लावन घेतले जेन्ना बाब निलेश काब्राल मंत्री आशिल्लो ताजे अंडर आमी ते ताणें स्वता पयशे पीडब्ल्यूडी अंडर पयशे दिवपाक गेले. म्हणटा तेन्ना पयलीं कितें भिनसर तें आमी करता. मेजर टेंडर जाल्लो आसा आनी बिल्डींग आमकां आमकां पळय आतां ऑफिसून पळयता पळय वयल्यान घसरी उदक येता. आमी वर्स स्वता रिपेर करता. आमी हजारांनी पयशे मोडल्या ते वयले रिपेर करचे आमकां जाग्यार पडना आनी आमकां ऑफिस आमच्या हांगा जाय ही बिल्डींग बरी आसा, भक्कम आसा, ती खाली मेंटेनन्स नासल्या कारणान बंद जाता. आमकां आमची परती सरकार मागता आनी मडगांवचे आमदार आनी मंत्र्या कडेन मागता बाबा एक कोमुनिदादी कोमुनिदादी मनाक घालून तेणी टेंडर प्रोसेस केल्यार जातले बेगीन मेंटेन जावची आनी बरी ऑफिस आसा, मोडून उडोवपाक गरज ना आनी एका बरें स्वरूप येवचें तेन्ना आमच्या गोंयामदूच सुंदर दिसतलें. आमचो डिमांड जाता तितले बेगीन करचें, नाजाल्यार फुडें जशें फुडें फुडें सत्ताकार बसतले तेन्ना मागीर आमकां कमिटी थंय बसूं पडटा. एलॉंग विथ आमचे स्टुडंट हे आमी ठरयतले कोर्स ऑफ एक्शना हें करतले. घडना आनी करना जाल्यार पयलीं सीएमा मेळटले, कन्सर्न मिनिस्टर मेळटले, इवन आदेश शेखर बाबा मेळिल्ले कळ्ळें तुका. सो आतां बंद नासल्यार मेळटा, परत एक मेळटले आनी मागीर एक फुडें कृती आमची आसतली. हें घडना जाल्यार आमी बसतले सत्याग्रह आनी जो पर्यंत रस्ता येना ते गव्हर्मेंट कांय करूंक शकना. आनी आमच्या सरकारा इशारा आसा हें तुमी करून दिवचें. हें लोकांचें पब्लीक जावन आसा, पब्लीक बिल्डींग आसा, ही मेंटेन जावंक जाय, सांबाळून घेवपाचें काम आसा. कांय गोश्टी सरकार सहज करूंक शकता आनी टेंडर प्रोसेस जाला तर काम कित्याक जायना तें सरकारान विचारचें.